छत्रपती शिवाजी महाराजाचो अनावरण सोहळा 6 तारखेक चिखले प्रवेशद्वार थंय जावपाचो आहा. जाल्यार सगळ्यांक पयलीं तुमचे धन्यवाद की शॉर्ट नोटिसार तुमी पत्रकार इलेक्ट्रॉनिक मिडिया सगळे येयले. जाल्यार आयच्या हांगासर अनावरण सोहळ्या बद्दल म्हायती दितली जाल्यार आमच्या मदीं प्रेस कॉन्फरन्साक उपस्थित आसा ह्या शिवाजी महाराज अनावरण सोहळ्याचे अध्यक्ष बाबकिरण नायक, तशेंच आमच्या समाजाचे सचिव संतोष कोरजेकर, खजिनदार प्रताप गांवकर आणि हांव शेखर कडपकर, हिंदू समाजाचे उपाध्यक्ष. सगळ्यांचे स्वागत. मुरगा हिंदू समाज तसेच छत्रपती शिवाजी महाराज स्मारक समितीन जगातली सगळ्यात उबी आणि उंची मूर्ती ही आज आमच्या गोंय राज्यात आणि आमच्या चिखले वाठारांत ही हेचो अनावरण सांजे 5 वरांचेर जावपाचें आसा. सो ते खातीर मागता समस्त गोंयकारांक की तेंच्यांनी आवर्जून ह्या कार्यक्रमाक येवचें आनी कार्यक्रमाची शोभा वाडोवची. कार्यक्रमाक चे अनावरण आमच्या अध्यक्ष श्री नारायण बांदेकर यांच्या नेतृत्वाखाली जातले. ह्या कार्यक्रमाक उपस्थितांमध्ये आसतले गोंय राज्याचे माजी मंत्री, वास्कोचे आणि पेडण्याचे माजी आमदार, तसेच हिमाचल प्रदेशचे राज्यपाल श्री राजेंद्र आर्लेकर जे आमचे समाजाचे सदस्य बी आसा. सो ते कार्यक्रमाक उपस्थित आसतले. तसेच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री, या तालुक्यातले 4 आमदार, काही खासदार, माजी खासदार, नगरसेवक, माजी नगरसेवक, तसेच ह्या तालुक्यातले वाटले सगळे इतर लोकप्रतिनिधी, वेगवेगळ्या संघटनांतले पदाधिकारी, सदस्य, मंदिर समितीचे अध्यक्ष, सचिव, तांचे पदाधिकारी, सदस्य, तसेच शिवप्रेमी आणि संबंध गोंय वाठारांसून येवपी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसतली. आणि त्या पद्दतीन 10,000 लोकांच्या उपस्थितीत ह्या सगळ्या भव्य मोठ्या अशा स्मारकाचे अनावरण जातले. सांजच्या 5 वरांचेर सन्माननीय अतिथी सगळ्यांक घेऊन ह्या कार्यक्रमाचे सुरवात जातली. फलकाचे अनावरण जाल्या नंतर ध्वजारोहण आसतलो. सगळ्यात मोठो ह्या तालुक्यातलो ध्वज, भगवा ध्वज हेचे अनावरण जातले. तशेंच स्मारक छत्रपती शिवाजी महाराजांचो म्हणजे 23 फुटाचो असो सगळ्यात उंची हेचे अनावरण जातले.